विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव ह्या आमदारान जीत आरोलकर ह्या आमदाराक उद्देशून लापीट उतर वापरले म्हूण भंडारी समाजाचे माजी पदाधिकारी आनी युथ विंगाच्यो भावना दुखावल्यात। युरीन माफी मागची ना जाल्यार रुद्र अवतार घेतले खंय, युवा भंडारी पदाधिकाऱ्यांनी मागला। एक इन्सिडेंट जालो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव हाणें उलयतलो बोलण्याच्या ओगान म्हणटा तशें एक शब्द वापरलो आमचे लिडर जे मांद्रेचे आमदारूय आसा आनी आमचे युवा समितीचे बरोबर आशिल्ले ते जीत आरोलकर हांकां लापीट हो शब्द वापरलो। हो शब्द तेणें म्हणलो आपूण उच्चारपाक शकना, पूण म्हाका तो उच्चारपा पडटा, कित्याक जर ते आमी उच्चारना जाल्यार तें लोकांक कळना तेणें कितें उलयल्लें आहा तें। पण लापीट हो शब्द आमी रोजमर्रा जेन्ना आमचें संभाशण आसता लापीट म्हणून आमी कोणाक कितें म्हणटा, जो कांय उपयोगान ना, म्हणजे जेजो वॅल्यू ना, जो न्यूसन्स वॅल्यू, ताका आमी लापीट असो संबोधीत करता। हांव सांगपाक सोदतां जीत आरोलकर हो सामान्य लिडर न्हू आनी तो सामान्य व्यक्ती न्हू, तेणें स्वताक आयज जो घडला तो स्वताच्या कर्तृत्वान घडलेलो आसा। एक बरो व्हॉलीबॉल प्लेयर गोंयभर आनी गोंयचे भायर म्हणून नावाजलेलो आसा। आनी असले मनशाक जर तर असले शब्द जर वापरता जाल्यार समाज ते कशेंच मानून घेवपाना। जर चूक तो मान्य करून घेयना जाल्यार भंडारी समाजाचें वादळ चालू आसा तें व्हडलें रुद्र अवतार घेवपाक टायम लागपाचो ना। जर तर मुखार जर फुडची वाटचाल जर करपाची आसा जाल्यार ते आमी फकत एकूच डिमांड करता की तेणी अनकंडिशनल एपॉलॉजी, पब्लीक एपॉलॉजी भंडारी समाज लिडर जो जीत आरोलकर आहा तेजेर घेवपाची। तशेंच फुडारा जेन्ना केन्ना उलयता तेन्ना एक कटाक्ष तेणें दवरपाचो, भंडारी समाज जावं बहुजन समाज बारीक समाज जो आहा तेका असले अपशब्द जावं असले हे अनकॉन्स्टिट्युशनल शब्द केन्नाच वापरचे न्हू। एका राजकारण्यान दुसऱ्या राजकारण्याक एक उतर वापरले, इलेक्शन लागीं पावला अशे तरेची उतरां वा आरोप हाजे आदीं जाल्यात। तुम्ही पयलेच खेपे एका उतराक आक्षेप घेवन फुडें आयल्यात। लापीट ह्या उतराचो अर्थ कितें? ताणें माफी मागली ना जाल्यार तुमी कितें करतले? अशे कांय प्रस्न पत्रकारांनी विचारले। आयकात युथ भंडारीच्यो जापो। जेन्ना जेन्ना भंडारी समाजाच्या अगेन्स्ट कोण वतलो तेन्ना अवश्य युथ म्हणून आनी जेन्ना आमी ती पदां भोगलेलीं आसा तेन्ना आमी आवाज उठयतले। फुडें जातले पॉलिटिकली जे पॉलिटिक्सान आसा पळय तेंचेर एलिगेशनां जावं अशें कितें म्हणप आरोप हे जातात। एलिगेशन जावप हो राजकारणात एलिगेशनूय जायत रावतली, पूण असले शब्द जे वापरप हेजेर आमकां आमचो आक्षेप आहा। आमकां एलिगेशनाचो आक्षेप ना। सांगला की राजकारणाचे आरोप हे जातले कशें आसा, तुमीच म्हणा आतां तुमी इतले वर्सां पत्रकार म्हणून वावरता, लापीट हो शब्द म्हाका दिसना तुमी सुद्दां केन्ना आयकतलो असो म्हणून। तेजी ती स्लीप ऑफ टंग आसा जाय कितें आसा तें आमकां खबर ना, पूण आमकां ताका आमी पत्रकारा मार्फत ताका सांगपाक जाता की ताणें माफी मागचीच पडटली, ना जाल्यार आमकां मुखारलो स्टेप घेवचोच पडटलो। लापीट तुमकां पयलून जशें आमी सांगलें परते म्हाका सांगपाक हें जायना, फकत म्हाका तुमचें हें सांगलें म्हणना सावथाक जेन्ना नॉर्थ गोवा सावथ गोवा लापीट हो शब्द हो आमी एक तवनास गेल्लो भायर सोडलेलो भुरगो जो आसता ताका म्हणटा। हय जालें न्हू तशें। फुडलो स्टेप आमी एक 7 दिसांचो टायम दिता आनी मुखारले आमी 7 दिसान आनी मुखारले आमचें कितें हें आहा तें आमी थरयतले। पळय कशें आसा, समाजाचो लिडर आमी तुवें म्हणलें आमचे सगळे पार्टीक लिडर आसा, सगळे स्टेजीर आमचे लिडर आसा। ते खंयचेच हेचे एक एग्जाम्पल दिवन आमी सांगपाक वता आमचो खंयचोच लिडर जावं तो जीत आरोलकर जावं सुभाष भाऊ जावं सुभाष शिरोडकर जावं रवी नायक जावं श्रीपाद नायक जावं हेंचे अगेन्स्ट आमची केन्नाच कसलेच उलयल्ले आमी हेजे मुखार घेवपाचे ना। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स आनी ओमकार देशप्रभू।